सगळ्यांक नमस्कार. ज्या घडयेची तुम्ही वाट पळयता ती घडी आयज आयिल्ली आसा. टुरिझम डिपार्टमेंटान आयोजीत केल्ले हेरिटेज फेस्टिवल 2026 परतून आनी एकदा तुमकां सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सालिगांवच्या गांवांत ऑपोजिट मायते दीस चर्च हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटले. हेरिटेज फेस्टिवल ह्या फावटी तुमकां सामके रंगीन प्रोग्राम घेवन आयिल्ले आसा. तुम्ही हांगा लायव्ह म्युझिक पळयतले, ट्रेडिशनल परफॉर्मन्सेस पळयतले, फॅशन शोज पळयतले, कोंकणी फिल्म्स पळयतले. स्पेशल परफॉर्मन्स ह्या फावटी आमचे सालिगांवचे यूथ तुमकां परफॉर्म करून दाखयतले. तशेंच सुपर परफॉर्मर म्हणून आमी सुदेश भोसले काडला. सो तेवूय सामको बरो नेटान आमच्या क्राऊड जे आसतले तांकां एंटरटेन करतलो. तशेंच तुमकां गोंयचे कुझीन आनी घरगुती जेवण आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप ते सगळे स्टॉलां जे आसा ते माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन पावयतले. तुमकां हांगा सणेकार, खाजेकार, पॉटरी, आमचे कोंकणी बुकाच्यो गॅलरी ह्यो सगळ्यो तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटले. तशेंच तुमकां हांगा इंडियन टुरिस्ट, फॉरेन टुरिस्ट ह्या हेरिटेज फेस्टिवलाक पार्टिसिपेट जाताना दिसतले. सगळे गोंयकारांकडे मागता की व्हड संख्येन तेंच्यांनी हेरिटेज फेस्टिवलाक येवचें आनी पार्टिसिपेट जावचें. तशेंच म्हज्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सगळे भावाक आनी म्हज्या भयणी कडेन मागता की तेंच्यांनी व्हड संख्येन हांगा येवचें आनी बरे तरेन सेलिब्रेट करचें. देव बरें करूं.